येवकार हांव समृता खणगांवकर. सुरवेक वेळाचे हेडलायन्स. गोंयचे वेंचणूक अधिकारी जाल्यात पोस्टमॅन. खंयच्याच कागाळीची घेनात दखल. सरकारी पुस्तकांचो भाजपाक करता वापर. सुनील कवटणकाराची भाजपा विरोधात कागाळ. मोरजे मर्डीवाड्यार दाडोबा देवस्थानाचो वर्धापन. विविध धार्मिक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी सयत उमेदीन मनयलो स्थापना दीस. शुक्रारा गोंयांत उरतले सुके हवामान. उष्ण आनी दमट हवामानाक दिवचे पडटले तोंड. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत वेंचणुकेच्या वातावरणात भाजपान आपल्या प्रचाराक वेग हाडला. दर एका वाठारात भाजपान प्रचाराचो नेट धरला. पळयात. भाजपाच वेंचणूक जिखपाची आसा. मोरजी वर्धापन दिसा निमतान देव दाडोबाचे दर्शन घेतल्या उपरांत श्रीपाद नायकान सांगले, निवडून हांव येना, सगळे मतदार म्हणून सगळे लोक म्हणून म्हाका निवडून दितात. तातूंत म्हजें हें कांय ना. हें श्रेय सगळे जनतेक आनी देवाक. आजच्या ह्या पवित्र स्थळांक घेवपाची संदी मेळ्ळी. देव दाडोबा हें जागृत देवस्थान आनी खूब वेळा हांगा येवन तांचे चरणी नमस्कार करपाची संदी फाटीं मेळ्ळ्या आनी आजय तांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आज हांगा येवप जालें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे विकसित भारताचे सपन पुराय करपा खातीर कमळाकत मत दियात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उलो मारलो की जे फटींगपणा फाटल्या फावटीची गोंयकारपण आनी गोंयकार जो म्हणटा पळय न्ही, हे लोक फटींगपणा आनी फटींग जावन आसात. हे बरेचशा ठिकाणी मी पावलो आमी पळयतात. हांव आज जे भारतीय जनता पक्षाचे गोंयान सरकार आणि केंद्रात सरकार जवळ जवळ 10 वर्सां नियोजनबद्ध प्रशासनबद्ध आणि लोकांक जे जे कितें जाय ते दिवपाचो सातत्यान प्रयत्न केल्लो आसा. माननीय मोदींच्या आणि डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वान गोंयान इतली साधन सुविधा आयल्या ती आणि ते बी नॅशनल लेवलाचेर. अब की बार 400 पार आणि फिर एक बार मोदी सरकार ही स्लोगन दीत फोंड्याकारांची ताकद सदोदीत फोंड्या मतदारसंघात तशें पळोवंक वचत जाल्यार साऊथ गोंयच्या मतदारसंघात 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी सावथाक पडटात. फोंड्या आसतली, मडकय आसतली, शिरोडा आसतली आणि सगळी ताकद तांकां हांगांतल्यान लावपाक जाय. तुमी मोठ्या प्रमाणात ताकद उबी करतले, लायतले हाची म्हाका खात्री आसा. ज्यो गोंयांत ज्यो मायली सुरू केले पयलू वसंत बाब भेंप्यान आनी त्यो मायली सुरू केल्ले जाल्यार आमचे गरीब लोकांक गोंयचे जनतेक खुबशे काम मेळ्ळे. गोंयचेच न्हय तर गोंयचे भायले बी लोक काम केले. की 2014 पयलीं ह्या देशा भितर जे सरकार आशिल्लें युपीएचे सरकार आनी ह्या सरकारा भितरल्यान जे कांय गोश्टी जाताले पळय प्रत्येक म्हयन्याक नवीन घोटाळे भायर सरताले. आमी पळयताले की ह्या देशा भितर एखादो धंदो करपाक येवपाक भितालो, कारण केलो जाल्यार तो चलतलो काय कितें ही परिस्थिती आशिल्ली. ह्या देशाची आर्थीक स्थिती ही ह्या जगातली 11 नंबरचेर आशिल्ली. पण 2014 नंतर जे परिवर्तन ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाचेर आमी पळयल्लें आसा. आणि पयलीं जाता काँग्रेसच्या जाहीरनाम्याचेर जे आसा 2 मारांचो म्हाका दिशिल्लें भारताचो जाहीरनामो आसतलो, गोंयचो जाहीरनामो केलो. आनी जाहीरनामो वाचल्या नंतर म्हाका विधानसभेतली आठवण जाता. गेली 25 वर्सां आमी विधानसभेत आसा. भाजपान म्हापसा मार्केटांत प्रचार केलो. सदानंद शेट तानावडे आणि थळावो आमदार जोशुआ डिसोजान पुराय बाजारांत प्रचार केलो. एक वेळा आमचो प्रचार 7 तारखेर जी निवडणूक आसा आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीक लोकांचें समर्थन ती आज आमी बाजारांत फिरतात. आनी सेकंडली फाल्यां आमचे देशाचे माननीय होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी यांची पब्लीक रॅली जाहीर सभा आसा आनी त्या जाहीर सभेचें निमंत्रण आमी सगळ्याक दितात. कारण पयल्या वेळाचेरूच होम मिनिस्टर हे बार्देजान आनी म्हापशान येतात. आनी त्यामुळे आमदार आनी आमचे म्हजे बरोबर आमदार आसात, आमचे डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा, आमची नगराध्यक्षा, बाकी सगळे नगरसेवक आसात आनी पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, पार्टीचे अध्यक्ष हे सगळे जाण आज पूर्ण बाजारभर आमी फिरतात. काल पासून तांच्यांनी आपापल्या वॉर्डा भितर
जाहीर सभेचे निमंत्रण दिवप केलेले असतात. आता आमी बहुतेक ऑलमोस्ट बऱ्याचशा दुकानांनी फिरले, पूण एक बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स हांगा आसा आनी सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की तांच्यांनी ठरयल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार श्रीपाद बाप नायक हांकां सगळ्यांनी मतदान करप अशें ठरयल्लें आसा. आनी खास करून आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाचेर जे 2024 सरकार येतलें ताका सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की तांचें मतदान आसा आनी बरो रिस्पॉन्स सगळ्यांचो ह्या आमच्या प्रचाराक आमकां मेळ्ळा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, नितिक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. गोयचो वेंचणूक आयोग पोस्टमॅन जाला. काँग्रेसीन टिका केल्या. खंयच्याच कागाळीची दखल घेना, कारवाय करिना. काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष सुनील कवठणकारान मिडियाक सांगले. सरकाराच्या म्हायती आणि प्रसिद्धी विभागाच्यो पुस्तकां भाजपा प्रचारा वेळार वाडटा. सुनील कवठणकारान भाजपा विरोधात कागाळ केल्या. भाजपा कडेन साटेलोटे करपी म्हायती आणि प्रसिद्धी संचालकांचेर गुन्यांव दाखल करची अशेंय ताणें मागला. वेंचणूक प्रचारा वेळार करदात्यांच्या पैशांचो वापर करून सरकारान छापिल्ल्यो पुस्तिका भाजपवाले घराघरांनी वाटतात आणि फायदो घेवपाक पळयतात. काँग्रेसीन बिरेस्तारा मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्या कडेन कागाळ केली. अशें करून भाजपान आचारसंहिता मोडल्या अशेंय काँग्रेसीन म्हळां. भाजपवाल्यांनी पुस्तिकेचें वाटप बेगोबेग बंद करचें. भाजपाच्या उत्तर गोंयच्या उमेदवारा कडल्यान छपायेचो खर्च वसूल करून घेवचो. वायलेशन ऑफ मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट आणि एक आमी डिमांड केल्लो तोय बी IPS लेवल ऑफिसर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट SP म्हणून अपॉयंट करचो म्हणून एज पर द रुल्स एंड रेग्युलेशन जे आसा लेट डावन आनीकूय मॉडेल कोड ऑफ कंडक्टाचे वायलेशनाचे बाय सम गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स कंप्लेन दिल्ली. बट अनफॉर्च्युनेटली ताजेर अजून पर्यंत कांयच एक्शन जावंक ना. आनी आमी आतां ते चीफ CEOकूय आमी एक्सप्लेन केला की आमकां इवन तांच्या ऑफिसांच्यान कम्युनिकेशन सारकें ते गजालींच्यान आनी ताजो रिस्पॉन्स येवंक ना. आनी आमी ताजेर स्ट्रॉंग ताका कन्सर्न रेज केला आनी आमी ताका सांगला दॅट दीस इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट की हें अशें जावपाक जायना. लोकांचो जर विश्वास इलेक्शनाचेर आसपाक जाय आनी इलेक्शन मेकॅनिझम आनी मशिनरीचेर जर आसपाक जाय फॉर फ्री एंड फेअर इलेक्शन जाल्यार म्हाका दिसता ऑफिस ऑफ द चीफ इलेक्टरल ऑफिसर हॅज टू एक्ट. आज जी परिस्थिती आमी हांगा पळयता ती ऑफिस ऑफ द चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कंप्लेन आयली की ती कंप्लेन काडून आरोप नाल्यार दुसरे कन्सर्न ऑथॉरिटीक मार्क करता आनी इन्स्टेड ऑफ टेकिंग एनी एक्शन कॉन्क्रीट एक्शन दीस ऑफिस इज रायट नाव वर्किंग एज अ ऑफिस ऑफ द पोस्टमॅन. हे पोस्टमॅनाचें काम करता. जी कंप्लेन येता ती फॉरवर्ड करप एक्शन कसलेंच जायना आनी म्हाका दिसता ही दुर्दैवाची गजाल. आमी हे गजालीचो निशेध करता. त्याच प्रमाणे आज एक सामकी आमी सिरियस कंप्लेन चीफ इलेक्टरल ऑफिसराचे म्हणल्यार एब्यूज ऑफ पब्लीक एक्सचेकर बाय BJP. आमी एक कंप्लेन केल्या. आमचे जेन्ना नोटिसाक हाडले काही आमचे सोर्सिसां कडल्यान की 30 एप्रिलाक खोर्ले म्हापशां हांगा BJPचे कार्यकर्ते आनी तांचे थोडे लिडर्स भोंवताले आनी तांच्यांनी घराघरांनी BJPचो मॅनिफेस्टो पॅम्पलेटी बरोबर एक डॉक्युमेंट वाटलो. तो डॉक्युमेंट म्हणल्यार तुमकां दिसतलो, दिसता तुमकां क्लियरली? हो डॉक्युमेंटाचेर पळय कितें आसा, गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो सिम्बॉल आसा. हो बुकलेट आसा. ही एक डॉक्युमेंट म्हणल्यार एक बुकलेट आसा ती मल्टिपल पेजीसाची आनी इश्यूड बाय डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आमी सदांच सांगताले की BJP आनी मोदी हांची आनी हरशीं देश लुटून खाल्लो. इलेक्ट्रॉल बॉन्ड हजारांनी कोटी रुपयाचे घेतले, ते सुप्रीम कोर्टान तांकां एक्सपोज केल्ले आसा. तरी तांचें पोट भरना. हजारांनी कोटी रुपयाचो फंड तांच्यांनी रेडी मारून कितें करून लोकां कडल्यान गोळा केलो, कंपनीजा कडल्यान, इंडिविज्युअल्सा कडल्यान. तरी तांकां पयशे हे पावना हजारांनी कोटी. तांकां तरी आसतना आपलो पक्षाचो प्रचार करपाक सरकाराच्या पयशांची गरज पडटा. हो सरकाराचो पयसो म्हणल्यार खंयच्यान येता? हो सरकाराचो पयसो जो टॅक्स पेयर टॅक्स फारीक करता, तो मागीर हावस टॅक्स जावं, तो लायटीची बिलां ज्यो वाडयल्लीं आसा तातूंच्यान येता तो टॅक्स जावं, जो उदकाची बिलां वाडयल्या तातूंच्यान येता तो टॅक्स जावं, जो प्रत्येक गजालीचेर तूं सेल डिडाची जावं खंयच्या मनशाचेर कित्याचेर टॅक्स ना म्हणून ना, फक्त श्वास घेवपाचेर तांच्यांनी अजून टॅक्स लावंक ना. पण जो भरमसाट हो टॅक्स मारला मागीर तो खंयचोय जावं टॅक्स तांच्यांनी जो लायला आनी वाडयला तो टॅक्स, आनी जो सरकाराक हो टॅक्स गोळा करता ते टॅक्सांच्यान आपले कॅम्पेन मटेरियल छापता आनी सरकाराचे इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी डिपार्टमेंट हे मटेरियल प्रिंट करता, पब्लीश करता आनी हे BJPचे ताजो आपलो प्रोपोगंडा लिफलेटी म्हणून वाडटा. आमी आमचे पक्षाचे पयशे फारीक केल्या आनी प्रिंट केल्या, पण BJP कितें करता? आपले प्रिंट करता, ताजे बरोबर सरकाराचे पयशांनी जे छापता डॉक्युमेंट ते आपले कॅम्पेन मटेरियल आनी ते टूल्स म्हणून वापरतात प्रचाराक. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव.
उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. काणकोण वाठारात भाजपाची बसका जाली. काँग्रेसीचो आदलो आमदार इजिदोर फेर्नांडीस भाजपात गेला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी दक्षिण गोंयची भाजपा उमेदवार पल्लवी धेंपोचे उपस्थितीत ताणें भाजपात प्रवेश केलो. अबकी बार मोदी सरकाराची घोशणा करून भाजपाक वेचून हाडपाचो सावंतान लोकांक उलो मारलो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काँग्रेसीचे एक आमदार इजिदोर फेर्नांडीस जेन्ना भारतीय जनता पक्षा भितर आयले त्या वेळाचेर काणकोण तालुक्यात पक्षाचें जे राजकारण आसा त्या राजकारणाक खंय तरी संतयता आयली. आनीक दुसरी गजाल म्हळ्यार एका सायडीन इजिदोर फेर्नांडीस जाल्यार दुसऱ्या वाटेन रमेश तवडकर अशा तरेचे व्यक्तिगत स्वरुपाचे राजकारण काणकोणाक सुरू जालें. आनीक ह्या फावटी तो व्यक्तिगत प्रभाव जो आसा खंय तरी वरिष्ठ भारतीय जनता पक्षाच्या लिडरांक कळ्ळे. ताका लागूनच आयज काणकोण तालुक्याक गोंयचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां येवन जे कोण इजिदोर फेर्नांडीसाचे समर्थक आसात किंवा तांचो जो ग्रुप आसा तांचे कडेन मत मेळोवणी करपा खातीर खास एक मिटींग घेवची पडली आनी त्या मिटिंगेन कितें जालें तें पळयात. जर पळयशात या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर सांगता आसतना सातत्यान सदोदीस सांगता आमच्या गोंयच्या खंयच्याच भुरग्याक आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून तेजें शिक्षण दिवंक शकना. म्हाका सांगचें कोणी मागीर तो एससी आसूनी एसटी आसूनी ओबीसी आसूनी किंवा जनरल कॅटेगरींतलो ईडब्ल्यूएस भुरगो आसूनी ह्या सगळ्या खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो स्कॉलरशिप्स आसतल्यो किंवा वेगवेगळ्या पद्दतीचे स्किलिंग रिस्किलिंग हे कार्यक्रम आसतले सातत्यान वेगळ्या पद्दतीन दिवपाचो प्रयत्न जो आसा तो आमी सदोदीत आमच्या सरकारान केला. इजिदोर बाबाच्या फॅमिलीचे आनी आमचो खूब त्रास पयलीं पासून आतां ऑलमोस्ट 30 वर्सां जाली आमचो त्रास आसा. ताका आमी सदांच ताका आमचे मित्र म्हणटात. आमी हिंदू भाव भयणां मुसलमान भाव भयणां आमी सगळीं एकत्र रावतात आनी अशींच रावपाक जाय. हांव तुमकां हें आश्वासन दिवपाक सोदतां की हांव एका निवडून येतली. हांव सामकें प्रामाणीक रितीन आनी निश्ठीन तुमकां सगळ्यां खातीर हांव काम करतलें म्हणून हें हांव तुमकां आश्वासन दितां. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. धर्माच्या नांवान देशाचे संविधान तयार करपाची मागणी तेन्नाय फुडें आयिल्ली आनी आतांय करतात. भारत स्वतंत्र करपाक सगळ्या धर्मांचें योगदान आसा. देखून हो देश सगळ्यांचोच. भारतीयां मदीं गोशी घालप्यांचें आयकूं नाकात. काँग्रेसीन कॅप्टन विरिएटो सारकिलो देशभक्त उमेदवार दिला. ताका जैतिवंत करात. डॉक्टर शशी थरूरान उलो मारलो. भाजपा आणि काँग्रेस दोनूय वटेनच्या अलायन्साच्यो सभा गोंयांत नेटान चल्ल्यात. वेर्णाय काँग्रेसीची जाहीर सभा जाली. थंय डॉक्टर शशी थरूर उलयलो. पाकिस्तान आणि भारताची फाळणी जाले उपरांत जांकां पाकिस्तानान वचपाक जाय आसले ते स्वेच्छेन गेले. भारतान रावपाक जाय आसले ते स्वेच्छेन रावले. तांचे सगळ्यांचेच स्वातंत्र्याक योगदान आसा. तुम्ही धर्मभेद करपाक शकनात. सेक्युलर संविधान वा लोकांची मानसिकताय बदलपाक शकनात. आयकात डॉक्टर शशी थरूराक. Based on religion called Pakistan. But what remained, in the words of our great freedom fighters, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Dr. Ambedkar, was a country for everyone. They said our freedom struggle was for everyone, our country will be for everyone. And in the 2.5 years after that they debated creating a new constitution for India, they debated fundamentally this question. Somebody even said in the Constituent Assembly, after all, Pakistan has been created for Muslims. Let us make India a country for Hindus. And that was overwhelmingly defeated after an extensive debate. People said, that's not what we're all about. We are a country for everyone. And the great beauty of India in all these years thereafter has been the basic idea that it doesn't matter what your religion is, what your caste is, what your language is, what your color is, what state you were born in or come from. If you're an Indian citizen, you all have the same rights. This fundamental idea is being challenged now by the BJP. When you hear politicians talking about debates over the constitution, this is the issue they're concerned about. When the BJP talks about ab ki baar 400 par, we ask why. The only argument for having such a large majority is to be able to amend the constitution at your own sweet will. And when the BJP says, oh, but the constitution has been amended many times before, we say, yes, but no one needed that kind of majority because constitutional amendments in our country.
the tears spring to your eyes because you see every religion, every caste, every region of the country represented in that roll of names of people who died fighting to save India. They were not just from one religion. They were not from one state or one part of the country. They didn't speak just one language at home. They represented the wonderful diversity of India. And they were the people who gave their lives to protect our land from the hostile forces that had attacked us. Don't let anyone ever give themselves the right to say that they are the first-class citizens of this country and those they don't like are second-class. Every community in this country has shed its blood for the sake of seeing the damage and the danger that the BJP has wreaked in the course of its time as government. We also need to preserve and protect and defend our democracy itself. Because our democracy is definitely under threat. Do you want an India which is fearful, where people are scared to say things on the phone because they don't know who in the government is listening? Where people are afraid to express their views openly because they're afraid of consequences from the government? Where even big newspapers, big television channels will muffle their voices when it comes to describing the government because they fear that one step wrong and the ED and the IT raids and the CBI will descend upon them and examine their account. नरेंद्र मोदीची सभा आधी कुडचड्या जावपाची असली, पण कुडचडकार खणींचो प्रश्न विचारपाच्या तयारेंत रावल्या हे दिल्ली कळटकच ही सभा साकवाळे घेवची पडली. मोदी प्रस्नांक भियेलो. काँग्रेसीन ताका काय आव्हानां केल्ली, ताकाय ताणें जाप दिली ना. गोय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान कुडचडे सभेन सुरवेकच सांगले. ऐकात. पहिली फाटल्या दिसांनी आमी आयकलें की या देशाचो प्रधानमंत्री खंय कुडचड्यार येवपा आशिल्लो. मागीर म्हाका दिसता सावड्डेचे आनी सांगेचे आनी कुडचडकेचे लोकांनी दिसता म्हाका सोशल मिडियाचेर बोवाळ केलो, तूं यो कुडचड्यार, तुका आमी पयलो प्रश्न विचारतले की मायनिंग केन्ना चालू करता. हो आवाज दिल्लीक पावलो आनी तांणी कुडचडेची सभा व्हरून आमी प्रधानमंत्र्याक विचारिल्ले की तुवें या तुज्या राज्याचो जो मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, जो सदांच सांगता की आपल्या आवयपेक्षा व्हडली म्हादय जिका आपूण डायव्हर्जन करपाक दिवचो ना, जाचो डीपीआर फाटल्यान घेतलो, आमी प्रधानमंत्र्याक विचारिल्ले की तो डीपीआर फाटल्यान घेवपाचें पत्र घेवन यो म्हणून. पूण ह्या प्रधानमंत्र्यान तें पत्र हाडलें ना. दुसरो प्रश्न विचारिल्लो, या राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान 60 वर्सां लिबरेशनाची साजरो केलो तेन्ना सांगले की 300 करोड रुपया प्रधानमंत्र्यान गोंया लागून दिल्या. तातूंतले 150 करोड रुपया आयले, उरिल्ले 150 करोड रुपया अजून येवं नाशिल्ले. सो आमी प्रधानमंत्र्याक सांगिल्ले दाबोळे येता तेन्ना 150 करोड रुपयाचो चेक घेवन यो म्हणून. तोही प्रधानमंत्री घेवन येवना. 2014 या प्रधानमंत्र्यान सांगिल्ले की वर्साक आपूण 2 कोटी रोजगार दितलो म्हणून. आमी प्रधानमंत्र्याकडे मागिल्लें की गोंय राज्याचे जे युवक आसा 1,20,000 युवक जे बेरोजगार आसा तांकां रोजगाराचे पत्र घेवन यो म्हणून. तेही तो प्रधानमंत्री घेवन येवपाक पावलो ना. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. मोरजी मरडीवाड्यार दाडोबा देवस्थानाचो वर्धापन दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. या निमतान लोकांनी फुगड्यांचो घोस्त काडलो. तशेंच थळाव्यांनी सादर केल्ले संत गोरा कुमार हे संगीत नाटकय बरेच रंगले. पळयात काय खीण. त्वमेव बन्धु सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविण त्वमेव सर्वं मदेव देव कायेन वाचा मनसेव बुद्धात्मना वा प्रकृति स्वभाव करोमि यज्ञं सकल परस्मै नारायणाय समर्पयामि.
कार्तिकं यज्ञं रामनारायण कृष्ण दामोदरं वासुदेवाय मेंग आमचो दाडोबाचो वर्धापन दिन साजरो करता आमी आणि तसोच भावीक सादारण 1,500 भावीक आमचे सगळे मुर्जीचे भायले करून 1,500 लोक दर्शनाक येता दाडोबाच्या नांवार आमच्या. आणि सकाळी आमचे प्रोग्राम आसता. सकाळी 10 वाजता आमचे अभिषेक करता आमी. 7-8 भट हाडून अभिषेक जाता आणि मागीर महाप्रसाद जाता. त्या महाप्रसादाक आमचे लोक आमचे सगळे गांवचे आणि भायरचे लोक भरपूर दर्शन घेवपाक म्हणजे दर्शनाक येता. आणि त्या उपरांत मागीर 9 आमचे वार्षिक नाटक आसता आणि हो प्रोग्राम सादारण 3-5 दीस चलता आमचो नाटकां. आणि असो आणि सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां बरो मेळटा. आणि इतलें सांगून हांव आमचे दाडोबा देवस्थान ही जागृत देवस्थान हे त्या धंदेवाईक हांगा सगळे धंदेवाईक हांगा येता आणि ते आशिर्वादाक कितें मागता ते तांकां हें जाता. तेंचे काय तरी तांकां कितें तरी तांकां दिसता की आमकां दर्शन घेवन कितें तरी आमचे धंदो हें जाला त्या धंद्याक हें करप म्हणजे त्या दर्शना खातीर लोक भाविकीन येता आणि दर्शन घेता आमच्या दाडोबा देवस्थान. गोवा 365 खातीर समरिता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया फुडल्यो खबरो. 2024 IBBFF सिनियर राष्ट्रीय मिस्टर इंडिया वस्तादपण सर्तीत गोयच्या नामवंत सावंत दादल्याच्या फिजिक गटात भांगरा पदक जिखले. शिर्डी महाराष्ट्रात ही सर्त जाली. 29 आणि 30 एप्रिलाक शिर्डी महाराष्ट्रात जाल्ले 64वे IBBFF सिनियर राष्ट्रीय वस्तादपण सर्तीन मिस्टर इंडिया 2024 गोयच्या नामवंत सावंतान दादल्यांच्या फिजिक गटान भांगरा पदक जिखले. इतिहास घडोवपी हे जैत. आयज हांव नामवंत सावंत आनी अंशवी दोगांयकूय कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता. एक तेंच्यांनी आयज नॅशनल लेवलार वचून आपलो बरो परफॉर्मन्स दिल्लो आसा आणि स्पेशली नामवंत सावंताक कॉंग्रेच्युलेट करता की तेणी आयज गोल्ड मेडल हाडलेलें आसा आमच्या गोंया खातीर. नमस्कार. आयज आमी गोंयान एक गोंयचो सगळ्यान बेस्ट मुवमेंट म्हणूंक शकता की गोंयचे बॉडी बिल्डिंग एंड फिटनेस इतिहासात गेले कितकेच वर्सां गेले 30 वर्सान आमी ट्राय करता बॉडी बिल्डर्स एक बऱ्यांतले बरें मेडल हाडचें म्हणून. आनी आयज तें आमचें एक स्वप्न पूर्ण जाल्लें आसा. गोंयचे नामवंत सावंत हेणें लास्ट 7 फावटी मिस्टर गोवा मेन्स फिजिक चॅम्पियन जाल्लो आसा. आनी आयज तेणें शिर्डी महाराष्ट्रा हांगा 64th नॅशनल सिनियर चॅम्पियनशीप मिस्टर इंडिया जाल्ली. थंय तेणें मेन्स फिजिक चॅम्पियनाचो ओवरऑल प्लेस मारून फर्स्ट गोंयचो मेन्स चॅम्पियन मेन्स फिजिकाचो चॅम्पियन मिस्टर इंडिया हो ताणें किताब पटकल्लो. हेच्या लागून BFAG आनी संपूर्ण गोंयचे वतीन ताका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. Hi, I'm Anshvi Badger here. I have participated first time in the national level in the bodybuilding competition. Thanks to Vishnu sir, Gaurish Gauss, Deepa ma'am and Naman Sawant who have supported me and till the last day of my competition. It was a great experience. This is Naman Sawant from Kubagar constituency. ह्या फाटी मातशें टफ आसलें कॉम्पिटिशन बट म्हाका सपोर्ट BFAGचो भरपूर मेळ्ळो आसा. स्पेशली विष्णू सराचो सगळे टिमीचो आनी म्हाज्या आईचो सगळ्यांचो सपोर्ट म्हाका बरो मेळ्ळो. सो त्या खातीर म्हाका दिसता हांवें प्लेस मारिल्लें. म्हाजे चेडे 7 फाटी जिखून येयलो म्हाका खूब उमेद जाली. आनी ह्या फुडें तो विष्णू सर आनी दिपा मॅडम फूल ताका सपोर्ट केला. हांव तेंची खूब आभारी. तेन्ना म्हाका म्हाजे चेड्याक ह्या फुडें खूब फुडें तेंच्यांनी काडल्यार आनी म्हाका खूब बरें दिसतलें. हांव तेंचो मना पासून तेंचे उपकार मानता.
गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. शुक्रारा गोंयांत सुके हवामान आसतले. चड करून मळब निवळ उरतले. लोकांक उश्ण आनी दमट हवामानाक तोंड दिवचें पडटा. चडांत चड तापमान 35 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस उरतले. राज्यभर चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावपाची शक्यताय ना. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.